आम्ही आज हो उत्सव लोकोत्सव घडून हाडला आणि लोकोत्सवाचे कारण म्हणल्यार की आमची परंपरा जी इतिहासीक आसा ती दाखोवण करपाक न्यू जनरेशन हाका आमी भुरग्यांक दाखोवपाक की आमच्या गोंयान नीज गोंय दायज गोंय आमचें उरपाक आनी हे खातीर जे पुराण सगळे वस्तू आमचे शेतकामती आमचे नांगोर आनी आमचे पुराणीक सगळे वस्तू दाखोवन इतलेंच केलां की आमी फुडें ही प्रिन्स करून दवरपाचें आमी एक काम करतात लोकांनी आनी आमचे खास करून गोंयकारांनी ही आमची परंपरा आसा ती सांबाळपा खातीर आमी चड केल्ले आसा। आमकां हो उत्सव करपाक आमकां जायत्या आमच्या समाजाच्या मनशांनी आदार दिल्लो आसा। तेच बरी आर्ट आनी कल्चर हाच्या तर्फेन आमकां ग्रांट मेळ्ळेलें आसा। तेच बरी ट्रायबल वेलफेअरांतल्यान आमकां ताचो सहकार मेळ्ळेलो आसा आनी तांची स्कीम ही नवी स्कीम एक्झिबिशन करपाची ही मतीन धरून आमी एक्झिबिशन सगळें दाखयल्लें आसा। ताचो मुखेल उद्देश जावन आसा मूळ गोंयकारांक एकठांय करप। मूळ गोंयकार म्हणल्यार कोण? जे स्वयंपान आनी मुळाक जल्माक आयलेले लोक जांकां गावडी कुळमी म्हणून वळखतात त्या लोकांक एकठांय करून ह्या समाजाच्यो सगल्यो
पोरण्यो लोकां मुखार दाखोवप, तांच्यो परंपरा लोकां मुखार हाडप, त्यो ती आदल्या काळार ज्यो वस्तू वापरताली त्यो वस्तू लोकांक दाखोवप हो मुखेल उद्देश जावन आसा. ह्या वस्तूंचें प्रदर्शन आमी हांगासर मांडलेलें आसा. आमच्या मुखेल हॉलांत नाच, पारंपारीक नाच, घुमटाचो गाज आमी दाखयतात, जे वरवीं ही परंपरा आमचे मुखावयले पिळगेन आपल्या भितर सांबाळची आनी मुखावयल्या पिळगेन आपले परंपरे प्रमाणे चलचे हो एक दुसरो हवेस जावन आसा. हांगासर मांडलेले आसात आमी शेत कशें मळटात ते आमी दाखयता. मागीर ज्यो आमचे लोक सोरो काडटाले, रेंदेरपणां करताले, तांच्यो वस्तू हांगासर डिस्प्ले केल्ले आसात. मागीर जेवणां खाणां जी आमी आमच्या आदल्या पुर्वजांनी आपल्या सदांच्या कार्यांत जिवितांत जे वापरलीं आनी खाली आनी जेवलीं, जाचे वरवींच ती व्हड जाली अशीं खाणां आमी हांगासर मांडलेलीं आसात. ते बरोबर वस्तू ज्यो बाणां आनी मागीर पावडे, खोरीं, पिकास, नांगोर असल्यो शेतांत ज्यो वस्तू वापरपाच्यो आसात त्यो वस्तू आमी हांगासर डिस्प्ले केल्ले आसात. आमचे तरणाटी भुरगीं तशींच जाणटीं जांचे कडेन आयच्या वेळार चलूंक जायना अशीं पासून हांगासर आयिल्ले आसात आपले परंपरेक मान दिवंक आनी परंपरा जी आमी सांबाळटात तांकां आपलो सांगात दिवंक आनी तेंको दिवंक.